प्रितीच्या भावा भयणींनो, आज आमी भाग्योंत आंकवार मारयेचो निश्कळंक गोर सोम हाची संभ्रमणी आमी करता. निश्कळंक गोर सोम म्हणजे कितें म्हजे मोगाळ भावा भयणींनो? पातका विरेत आवयच्या कुसव्यांत एक भुरगें जल्मोन येता. हें कशें घडटा? हें जावन आसा एक गूट, एक मिस्तेर, अ मिस्ट्री. आमी पळयता म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो की दर एका मनशाच्या जिवितांत मुल्क पातका वरवीं आमी ह्या संवसारांत जल्म घेता आनी बावतिजमाच्या साक्रामेंता वरवीं हें पातक आमचे ताईं पयस वता. तर आज म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो, आमी नियाळटाव आंकवार मारयेच्या जिविताचेर. आंकवार मारयेंत देवाक वय म्हटलें आनी जेन्ना तिणें देवाक वय म्हटलें तेच्या उपरांतूच देवांत जायतें बरेंपण तिच्या जिविता वरवीं आम्हा सोमेस्तांक फावो जालें. तर आज म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी आयकलां की देवांत आदाव आनी एवेक केरीत कुरपेंत आनी बेसांवांनी भरलेली, पूण पातका वरवीं ती हो सुयोग, ही देवाची मोहिमा, देवाची कृपा ती होगडायता. जरी तर एवे वरवीं ह्या संवसारांत किरीत करून पातक आनी दूख भितर सरलें जाल्यार नवी एव जी जावन आसा भाग्योंत आंकवार मारये वरवीं तारण आनी पातकांची पेकोवणी आमकां फावो जाता. तिच्या जिविता वरवीं आनी खेरीत करून तिच्या वया वरवीं आमकां सगल्यांक सुबाम देणी आनी आशिर्वादां फावोर जाता. दुसऱ्या वाचपांत म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो, आमी आयकल्यां की भाग्योंत पावलो एफेसकारांक बरयता आनी सांगता आमकांय की देवान सुरवातेक तावन देवाचे येवजणेंत आमी आसलीं. आमी म्हणटा ती मिस्टेकेंत वो चान्सांत म्हणटा ती ह्या संवसारांत ना. देवाच्या मनांत आसलें की आमी ह्या संवसारा वरवीं आमच्या जल्मा वरवीं देवाक मोहिमा आनी आर्गां दिवंक. तर जरी तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो, देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी हांगा ह्या संवसारांत आसा जाल्यार आमी बरे भाशेन जाणा जावंक जाय की देवाक जाय कसलो तरी वावर आमी ह्या संवसारांत केलोलो, बरो वावर, देवाचो वावर. आनी ह्या वावरा वरवीं देवाक आर्गां दिवंक आमकां आयज दुसरें वाचप आपोवणें दिता. भाग्योंत फ्रांसीस शावेरांत म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो आंकवार मारये भाशेंत देवाक वय म्हटलें. तो नको आसलो कितें जातलें ताच्या जिवितांत, तेच भाशेन भाग्योंत आंकवार मारये नको आसली, पूण देवाचेर भावार्थ धरून, देवाचेर विस्वास धरून तांणी वय म्हटलें. आनी ह्या तांच्या उत्तरा खातीर देवांत जायतें बरेंपण तांकां तांच्या जिवितांत येतोल्या सगल्यांक आनी आमा सोमेस्तांक जी ह्या संवसारांत जियेता हेंच बरेंपण, होच मोग, हीच मोहिमा आमकां फावो जाल्या. मागुया म्हज्या मोगाळ भाव भयणींनो, ह्या मिसाचे संभ्रमणेंत किरीत करून आयच्या दिसा मागूंक की आमी आमच्या दिसपट्या दिसा वरवीं सदांच देवाची येवजण कितें आमकां आमच्या जिविताक हें जाणा जावंक. पूण जरी तर आमकां देवाची ही येवजण जाणा जावंक जाय जाल्यार मागण्या वरवीं, त्यागा वरवीं, साक्रिफिसा वरवीं, एक देखीवंत जिविता वरवीं, एक सेवे चाकरेचें जिवीत आपणावंत हेंच बरेंपण जें आंकवार मोरयेंत, जें भाग्योंत फ्रांसीस शावेरांत केलें, तें आमी आमच्या जिवितान पूर्ण करूंक शकता. आनी ह्या किरीत करून इंतेसावा पासत, ह्या किरीत करून गोरजे पासत, ह्या मिसाचे संभ्रमणेंत देवा कडेन भावार्थांत आमी मागुया.